हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. हांव खूप दिसांनी लायव्ह येयला, हांव सहजासहजी लायव्ह येयना, पूण आयज येवचो पडलो म्हाका. कित्याक तर आयज हांवें बोडगेश्वर शेतकरी संघ समिती जी आहा त्यांची प्रेस बायट पयली, आनी तेतून संजय बर्डे जे म्हणटालो की आमची शेतां धोक्यान आहा म्हणून कितें. आनी खरी ती वायट गजाल. जर शेतां जर धोक्यान आहा न्हू जाल्यार फुडल्या पिढयेक आमी कितें दितले. आयज काळाची गरज आसा आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन आमची शेतां, आमची झाडां, आमचे न्हंयी, आमचे झरे, आमचे बांयी कितें हे सगळें राखपाची. आयज ज्या पद्दतीन जनवरां रस्त्यार येवंक लागले, भायर सरपाक लागले भुके खातीर, आमी जंगलां काबार केली तेंची, मोपा खातीर जे आमी जंगल मारले न्हू. हांव परत परत म्हणटा आनी तुमकांय बेजार येता आसतलो आयकोन की परत परत हो कितें जंगलां जंगलां करता काय म्हणून. पूण म्हाजें म्हणणें कितें, जंगलां ना जाल्यार झरे ना, झरे ना जाल्यार आमकां बांयींक उदीक ना. कितें फुडें परिस्थिती अशी येतली, आमकां उदका खातीर वळवळचें पडटलें. कित्याक म्हादयी सुद्दां आतां आमचे कडेन ना, म्हादयीचेर सरकारान कॉम्प्रोमायज केला कितें. आनी आयज जे बोडगेश्वराच्या स्थळांत जी शेतां आसा ती जर सपोज धोक्यान आसा, आनी हे राजकारणी जर बोडगेश्वराक सुद्दां भियाना, देव बोडगेश्वराक भियाना, जाल्यार कोणाक भियातले. आयज टीसीपीन हे जे पॉलिसीज हाडटात न्हू, हे तेंच्यांनी 10 फावटी चिंतपाक जाय. कितें लोकांची तेंच्यांनी सजेशनां परत परत घेवपाक जाय. कित्याक सांग, आयज आमची शेतां आमची डावार लावंक शकना, आमचे कडेन तितली जमीन ना. ऑलरेडी काँक्रीट जंगल आमी तयार केल्लेले आसा. आयज म्हापशेची शेतां, बोस्तोडची शेतां, गिरीची शेतां, करासवाड्याची शेतां, थियेची शेतां, कितें मयड्याची शेतां, ही सगळीं शेतां आमी राखून दवरपाक जाय. आमच्या फुडल्या पिढयेक जाय ही शेतां. फुडें खूब त्रास जातलो सारको. आनी ही शेतां वॉटर बॉडीज म्हणून सुद्दां काम करतात. जे ऊर येता खबर आसा तुका, ही शेतां कंट्रोल करता. आयज काळाची गरज आसा, आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन पर्यावरणा खातीर भायर सरपाक जाय. पयर आमी म्हापशा हांगासर पळयले सांतिनीज कसो वडाचे झाड तेंच्यांनी मारले आनी नाचे करपाक व्हरून कंपालाचेर लायले लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक. इलेक्शन आहा कितें, लोकांचो आक्रोश तेंकां फेस करपाक नाका म्हणून ती नाटकां केले. आनी आयज आमची शेतां हे आतां बाटर एक्सचेंज करपाक सोदतात. खंयच्या तरी बिल्डरांक कॉन्ट्रेक्टरांक ही शेतां दिवंक सोदतात, तेंचे कडल्यान प्रोजेक्ट करून घेवंक सोदतात कितें, आनी तेतून आपूण जोडपाक सोदता. आनी हो पयसो कितलो जातलो तो विचार करा. आनी टीसीपी सहजासहजी अशी ती शेतां दिवंक सोदता तेंकां बिल्डरांक. आयज खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत जाल्यार हे तकलेन सुटल्यात, हे सारके ना. आनी आमी लोकांनी तेंकां प्रश्न विचारपाक जाय की हे डेमोक्रेसीन इच एन्ड एवरी मनशाक रायट आसा, जे चुकीचे चल्ला तेचेर आवाज उठोवपाचो. आनी आमी आवाज उठोवपाक जाय. आनी शेतां खातीर, रानां खातीर, झाडां खातीर, ह्या पर्यावरणा खातीर जर आमी आवाज उठयना जाल्यार आमी आवाज केन्ना उठयतले. हे बिंदास झाडां मारतले कितें. आयज गरमी कशी वाडल्या ती विचार करा. अशें केन्ना जायनासले पयली. आयज आमी पर्यावरण नश्ट केला, आमी उलयना म्हणून हेका पाका फुटल्यान. आयज हे टीसीपी डिपार्टमेंट जे आहा न्हू, हे गोंयचे घट्टण निसंटण आनी कुळक्ष करपाक उठला सारके. सारके लोकांच्या जिवार उठला सारके. ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटांक परत परत जे मोर्चा वयता ते टीसीपी डिपार्टमेंटाचेरूच कित्याक वयतात रे. तुमकां कोण विचारपी ना. आमची शेतां इकपाक कोणी रायट रे दिलो तुमकां. आमी निवडून हाडल्यात मरे आमकां, आमची शेतां रानां राखपाक तुमकां. आ तुमी आयज पशु पक्ष्यांक सोडिनात, जनवरांक सोडिनात, कोणाकूच सोडिनात मरे. अरे जेन्ना पर्रा बुट्टी येता खबर आसा तुका, तेन्ना तुमी सगळे हात वयर काडटात मरे. हीच ती शेतां जी उदक आपल्या पोटान दवरता आनी बुट्टी येवपाच्या पासून वाचयता. त्या टायमार तुमी कोण भायर सरनात मरे. आनी आयज शेतां काबार करपाक उठले, बिल्डर लॉबीक दिवपाक उठले, कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवपाक उठले. हांव मागता तुमचे कडेन, सगळ्यां कडेन, गोंयकारां कडेन, म्हापशेकारां कडेन स्पेशली, आमदाराक विचारा ते तुजे कितें करपाक उठला काय म्हणून. आयज शेतांनी बिल्डींगे जाले मरे. सोपयले तुमी सगळे, आयज लिटरली काबार केले. आयज खऱ्या अर्थान जर आमी गोंय वाचयतले, गोंयकारांक भायर सरचे पडटले, नाजाल्यार ही शेतां आमची इकून काबार करतले. अरे बोडगेश्वराच्या स्थळान, देवाच्या स्थळान ती शेतां हे काबार करपाक उठले म्हटले हे कोणाकूच भियाना. राक्षस वृत्तीचे जाल्यात, आमचे रक्त खावपाक उठल्यात, आमच्या मड्याचेर पयशे करपाक उठल्यात. इतलेच हांव म्हणूंक शकता. देव बरें करूं.